नमस्कार. आमकां आतांच खबर मेवल्या की गोंयांत एका ईडीएम फेस्टिवलान एक तरणाटो मेला. 24-25 वर्सांचो तरणाटो भाग घेवपाक आयिल्लो. तो एक दुखीची गोश्ट आनी I am feeling very sorry for his parents. अशे खूब फाटल्या वर्सांनी खुबशे तरणाटे आयल्यात हातूंत भाग घेवपाक आनी they have lost their lives. हांव आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमाव, आमचे बेनावलीचे एमएलए बाब वेन्झी विएगस, वेळ्ळीचे एमएलए बाब क्रूज सिल्वा, अशे आमचेर एक केस घाली डेफॉमेशन, तोंड आमचें बंद करपाक की तुमी आवाज करनाकात. आमी होच आवाज करताले की there should be no more loss of life. आनी हो तरणाटो मेला, फाल्यां एक इन्वेस्टिगेशन जातलें, दाखयतलें की ताका कितें हार्ट एटॅक जाला ओ कितें जाला म्हूण. हांव पुलीस ऑथॉरिटीजां कडेन रिक्वेस्ट करता, impartially do an investigation. I would also request the DGP, the Director General of Police of Goa, please ensure a free, fair and impartial inquiry is conducted and the truth comes out. कित्याक अशें करून आमचें गोंयचें नांवूय पिड्ड्यार जाता आनी अशें खुबशे लोकांचें there is loss of life.